देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आज हांवें चोरीस हाडल्यांत ह्या गोवन सॉसेजीस म्हणटात. आतां ही कशीं करची ताका एक बटाटो घालून कितल्या सुलभायेन आमकां रांदून काडयेत म्हूण हांव तुमकां दाखयतां. सगळे सॉसेजीस उक्ते करून जाले. आता ह्या एक आयदनाक घाल्या. हातूं अर्दो किलो गोवन सॉसेजीस हांवें काडून गेल्यात. ताका 2 व्हडले पियाव कातरून घालचे. दुकरा मासाक हांवें कातरले बरी. 2 तरणी मिरसांगो, एक अर्दो कांदो, लसूण आनी इल्लेशें आलें. तिकेची पानां मोडून घालचीं. इल्लो गरम मसाला, तातूंत काली तिकेची साल आनी लवंगां आनी 2 टीस्पून बाफाताचो पावडर. कित्याक तातूंत मसाला आसता, गरज पडल्यार मागीर आमी घालचो. 1 कप उदक घालून बसून आतां आमी उजार दवरया. आतां धांपून एक 10 मिनटां दवरया, मागीर उक्तें करून पळया. 10 मिनटां उपरांत बरो कोतकोतो येता आनी एक 10 मिनटां आमी दवरिजे. उदक जाय जाल्यार घालिजे हाका. 10 मिनटां उपरांत आनी बरें शिजता तें. आतां एक 20 मिनटां जालीं. आतां 20 मिनटां जाल्यांत धामणें उक्तें घालून पळया. हाका आतां मीठ या शिरको या बफात पिठो खंयचो जाय तुमी साकून पळोवन घालिजे. कित्याक तातूंत ऑलरेडी आसता, मीठय आसता, शिरकोय आसता, मिरसांगे आसता. देखून साकून पळोवन घाला. ताचे उपरांत बटाटे बारीक धाकटे कातरून आमी ताका ऍड करचे. तुमकां एक बटाटो जाल्यार 1, 2 जाल्यार 2. हांवें 2 व्हडले बटाटे घाल्यात. पूण तुमकां 1 जाल्यार 1 घाला इतल्यांत, या 2 जाल्यार 2 घाला. आतां हें साळण बटाटे उकोडटा म्हणसर दवरचे. आतां बटाटे घालून जाल्या उपरांत उकोडले की पळया. उकोडल्यात बरें आनी मासी बरें उकोडलां. देखून आतां बंद करया. आतां हें सर्व करूंक रेडी जालां मास. बारीक बरें जाल्यात. ताचे स्मोकाचे स्मेल येता आनी ताची टेस्ट बारी बरी जाता. तुमी एक फावटी करून पळया. घडये घडये करया म्हूण जाता. गोवन सॉसेजीस आनी बटाट्याचें नुस्तें रेडी आसा. बारीक बरें जालां. तुमी अशेंत करा. आनी ही रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी येदोळ कोणें म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार तुमी सबस्क्रायब करा. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. आनी एका बऱ्या रेसिपी ओटो आमी मेळया. तेदोळ म्हणसर बाय बाय.